नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज रशिया आनी ऑस्ट्रियाच्या 3 दिसांच्या अधिकृत भेटेक सुरवात करतले. आपल्या भेटीच्या पयल्या पावण्यार प्रधानमंत्री मोदी भारत आनी रशिया हांच्या मदीं जावपी 22व्या वर्सुकी शिखर परिशदे खातीर मॉस्कोत आसतले. वर्सुकी शिखर सभेत प्रधानमंत्री मोदी आनी रशियाचे राष्ट्राध्यक्ष व्लादिमीर पुतीन हांकां संरक्षण, वेपारी संबंद, गुंतवणूक, उर्जा सहकार्य, शिक्षण, संस्कृताय अशा सगळ्या द्विपक्षीय प्रस्नांचो नियाळ घेवपाची संद मेळटली. तशेंच दोनूय फुडारी परस्पर हिताच्या प्रादेशीक आनी जागतीक घडामोडी विशीं भासाभास करतले. दोन राष्ट्रांच्या भोंवडेच्या दुसऱ्या पावण्यार फाल्यां सावन प्रधानमंत्री मोदी ऑस्ट्रियाच्या चान्सलरांच्या आमंत्रणा प्रमाण ऑस्ट्रियाक भेट दितले. ही प्रधानमंत्री मोदी हांची ऑस्ट्रियाची पयली भेट आसतली. 41 वर्सां उपरांत भारतीय प्रधानमंत्र्यांची ही पयलीच ऑस्ट्रिया भेट आसतली. ऑस्ट्रियाच्या चान्सलरांकडेन शिष्टमंडळ पावण्यांचेर चर्चा करतले. 10 ते 15 वर्सां पिराय गटांतल्या आनी 6वी ते 10वी मेरेनच्या वर्गात शिकपी शाळेच्या विद्यार्थ्यां खातीरच्या इन्स्पायर मानक पुरस्कारा खातीर ऑनलायन नामांकनां उक्तीं जाल्यात. विद्यार्थ्यांच्या सृजनशील विचार तांकीक उर्बा दिवपा खातीर केंद्र सरकार हे पुरस्कार दिता अशें राज्य शिक्षण प्रशिक्षण संस्थेन कळीत केलां. देशभरांतल्या 5 लाखां परस चड हायस्कुलांत शिकपी विद्यार्थ्यां कडल्यान उण्योच 10 लाख मूळ अभिनव कल्पना ह्या पुरस्कारां खातीर नामांकीत जावच्यो अशी आस्त आसा. इन्स्पायर मानक येवजणे खाला नोंदणीकृत शाळा दर वर्सा तांच्या शाळेंतल्यान ऑनलायन माध्यमांतल्यान 5 बऱ्यो कल्पना नामांकीत करूं शकतात. www.inspirerawards.dst.gov.in ह्या पोर्टलाचेर 1 जुलय सावन 15 सप्टेंबर 2024 मेरेन शाळांक ऑनलायन नामांकनां सादर करपाक मेळटलीं. सगळ्या शाळा मुखेल्यांनी आपल्या नोडल शिक्षकां वरवीं विद्यार्थ्यांक उर्बा दिवची अशें राज्य शिक्षण प्रशिक्षण संस्थेच्यो संचालक मेघना शेटगांवकर हांणी मागलां. गोंयांत आतांमेरेन स्टार्टअपाचो आंकडो 1166 मेरेन पावला. तातूंतले 497 स्टार्टअपांक उद्देग आनी अंतर्गत व्यापार प्रोत्साहन विभाग DPIIT हांणी मान्यताय दिल्या. गोंयच्या तरणाट्यांनी वट्ट 52 मळार आपले स्टार्टअप उद्देग सुरू केल्यात. सगळ्यांत चड 130 स्टार्टअप IT मळार आसात अशी माहिती केंद्रीय वाणिज्य मंत्रालयाच्या उद्देग प्रोत्साहन आनी अंतर्गत वेपार विभागान दिल्या. ह्या स्टार्टअपांतल्या 497 स्टार्टअपांक DPIIT मान्यताय मेळ्ळ्या. तातूंत बायलांचो मोलाचो वांटो आसा. तातूंतले 230 स्टार्टअप बायलांनी सुरू केल्यात. जे स्टार्टअप बरी वाड करून चड रोजगार निर्मिती करतात तांकां ही मान्यताय मेळटा. ही मान्यताय मेळ्ळे उपरांत खुबश्यो सवलती स्टार्टअप इंडिया येवजणे खाला सरकार ह्या उद्देगांक दिता. देखीक रीण माफी, सुटसुटीत सरकारी वेव्हार, सरकारी टेंडरा खातीर प्रवेश, कर्मचाऱ्यांक स्टॉक दिवप हे सारकिल्ले फायदे तातूंत मेळटात. गोंयभरांत काल सकाळच्यान घोग्यांनी पावस पडलो. सेगीत पडपी पावसाच्या फाटभुंयेर हवामान खात्यान काल रेड अलर्ट जाल्यार आयज ऑरेंज अलर्ट जारी केला. तशेंच आयज 1ली ते 12वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यांक मुखेलमंत्री तशेंच शिक्षण मंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सुटी जाहीर केल्या. ही सुटी फकत शाळांक आसतली अशें तांणी स्पश्ट केलां. पावसाक लागून बऱ्याचशा वाठारांनी रस्त्याचेर, शेतांनी उदक सांचून रावलां. तशेंच कांय वाठारांनी झाडां आनी पालसण पडपाच्यो घडणुको घडल्यात. लोकांनी सादूर रावचें, धबधब्यांचेर वचप टाळचें अशें आवाहन मुखेलमंत्र्यांनी केलां. तशेंच पावसाच्या फाटभुंयेर जिल्लोधिकाऱ्यां कडल्यान नियाळ दिवपी अहवाल मागयला अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. इतल्या मजगतीं आकाशवाणीच्या फोंडेच्या प्रतिनिधीन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण उटंगाराच्या पावसाक लागून फोंड्यांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांनी लोकजिणेचेर व्हड परिणाम जाला. काल दिसभर आनी रातभर पावस चालूच आशिल्ल्यान साबार सुवातांनी झाडांच्यो खांद्यो मोडून घरांचेर आनी रस्त्याचेर पडल्यात. उसगांव, कुट्टी, बोरी वाठारांनी झाडां पडपाच्यो घडणुको घडल्यात. शिरोडा, पंचवाडी, कुणय, कवळे वाठारांत झाडां पडिल्ल्यान वीज पुरवण खंडीत जाल्ली. येरादारीत आडमेळी आयिल्ल्यान फोंडे आनी कुंडई उजो पाळोवपी दळाचे कर्मचारी मजती खातीर धांवन आयले. सेगीत पावसाक लागून खांडेपारा आनी उसगांवां न्हंयांची पातळी वाडपाक लागल्या. शेतकारांच्या शेतांनी तशेंच मळ्यांनी पावसाच्या उदकान लागवडीचेर परिणाम जाला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.